नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांमदी पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. गोंय सरकारान दूध वेवसायाक चालना दिवपाक सुदारीत कामधेनू येवजण लायली चालीक. 1 एप्रिल ते जुलय या काळात सरकारान कसलेच काडूंक ना नवे रीण, सांगता मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. 28% विद्यार्थी उच्च माध्यमिक शिक्षण करिना पुराय. शिक्षण मंत्रालयान जाहीर केल्या 2025-26 वर्साच्या UDI-SE प्लस अहवालांतल्यान जाला स्पष्ट. शिमला युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ प्रकल्प रद्द करपाचे जिल्लो अधिकाऱ्यान केले जाहीर. 5 महिने जाले तरी आश्वासन पुराय जावंक नाशिल्ल्यान चिंबलकारांनी प्रशासनाक दिल्यात 7 दीस. आरजीपी पक्षातलो वाद परतून उक्ताडार. अजय खोलकारान केल्यात परतून आमदार विरेशाचेर गंभीर आरोप. फटींग उलोवपाची विरेशाक जाल्या सवय, खोलकारान केली टिका. गोंयांत E20 पेट्रोलाचो दुचाकींचेर जावपाक लागला परिणाम. दुचाकी पडपाक लागल्यात बंद. लोकांक बसपाक लागला अर्थीक फटको. दोन 3 दीस पयलींचे तेल जेवणात वापरल्यार जातली खर कारवाय. जर्मनींतल्यान तेलाची चाचणी करपा खातीर लाखांचे हाडला मशीन. अन्न वखदा प्रशासनाचे अधिकारी रिचर्ड नोरोनाची म्हायती. आता पळयात खबरो विस्तारान. गोंयांतली सरकारी अनुदानीत आनी विना अनुदान शाळांनी फावंडेशन पावण्यार प्रवेश घेतिल्ल्या सुमार 28% विद्यार्थी 12वी वर्गा मेरेन शिक्षण घेवपाक पावना, अशें शिक्षण मंत्रालयान जाहीर केल्या 2025-26 वर्साच्या UDI-SE प्लस अहवालांतल्यान स्पष्ट जाला. अहवाला प्रमाण 2025-26 वर्सा शाळेत प्रवेशा सावन उच्च माध्यमिक शिक्षण पुराय करपा मेरेन गोंयांत 71.7% प्रमाण आसा. हातूंत 65.5% चले जाल्यार 78.4% चलयांची नोंद आसा. मजगतीं राष्ट्रीय पावण्यार शिक्षण घेवपाचें प्रमाण 51.9% आसा. ताचे तुळेंत गोंयचो 71.7% दर समाधानकारक आसा, अशें अहवालांतल्यान दिसून येता. शिमला युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ प्रकल्प रद्द करतले, अशें जिल्लो अधिकाऱ्यान जाहीर केले. तशेंच बेकायदेशीर फेन्सिंग काडून जमीन बेगोबेग परत करपाचें आश्वासन GTDCन दिलें. मात 5 महिने जाले तरी हें आश्वासन पुराय जावंक नाशिल्ल्यान चिंबलकारांनी आश्वासनां पुराय करपाक प्रशासनाक 7 दीस दिल्यात. पळयात. उत्तर गोंय जिल्हाधिकाऱ्यान चिमला युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ हे प्रकल्प रद्द करतले अशें जाहीर केले. जाल्यार बेकायदेशीर फेन्सिंग काडून जमीन बेगोबेग परत करपाचें आश्वासन GTDCन दिल्लें. मात 5 महिने जाले तरी अजून कसलीच कारवाय जाली ना. देखून बिरेस्तारा चिंबलकारांनी उत्तर गोंय अतिरिक्त जिल्हाधिकाऱ्याची भेट घेतली आणि निवेदन सादर केलें. प्रशासनाक आपली आश्वासनां पुराय करपाक चिंबलकारांनी 7 दीस दिल्यात. आश्वासनां पुराय जाली ना जाल्यार खर आंदोलन करपाची शिटकावणी दिल्या. पळयात. युनिटी मॉल जो आसा आणि ते प्रशासन स्तंभ आम्ही स्क्रॅप करपाक लायलो. आणि हो स्क्रॅप करताना GTDC, GAD यांच्या मध्ये आमचे कडेन मेडिएटर जो आसलो तो नॉर्थ गोवाचो कलेक्टर. सो ह्या कलेक्टरान हे सगळे करताना काय टर्म्स आणि कंडिशनां ले डावन केल्ली ती अशी की GTDCन जे इलिगल ते काम केलें पंचायतीच्या परमिशन न घेता, एनवायरमेंट क्लिअरन्स न घेता थंय 30,000 स्क्वेअर मीटर सुमार एरियेक पत्रे मारले विदाउट ऑब्टेनिंग एनी परमिशन. आणि आज जर आम्ही पळयशा थंय त्या एका जे कितें फेन्सिंग केल्लें आसा थंय त्या पत्र्यांक आसा तें कुलप लायिल्लें आसा. भितर जर तुमी सरशा तुमी पळयल्लें आसा सगळ्यांनी थंय एस्कावेशन केल्लें आसा सगळें. आनी ती खडकाळ जागा खडप सगळें आनी थंय अशें खंदक खोणकूल कशी घातलेलें आसा जशी आमची चिऱ्याची खण असता तशी. आता पावसान उदक भरल्यानंतर जाता कशें
गांवचे हे भुरगे जे आसा ते थंय न्हावपाक वता आनी जेन्ना ते डायव मारतले तेन्ना हेंकां कळपाक जाय, कलेक्टराक कळपाक जाय, GTDCक कळपाक जाय ही डायव मारतना जर तर तेंची तकल्यो ते फातरां कापतल्यो केदो व्हडलो अपघात जातलो हेचे भान GTDCक ना, कलेक्टराकूय ना. ते पत्रे काढा तांचे, आयकना, कांयच आयकना. म्हणून हो कलेक्टर आमच्या मदीं मिडिएटर आसलो म्हणून गव्हर्नमेंटान ताका नेमियार केल्लो म्हणून आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंतान CMान आयज आमी ताका जाब विचारपाक येयला, बाबा तुम्ही ते 7 दिसाचे जे प्रॉमिस दिल्ले की आमी ते पत्रे काडटले आनी रिस्टोर करतले म्हणून तुमच्या शब्दाक GTDC कितें वालोर दिता काय ना हे विचारपाचें आसा आमकां. डिमांड्स असले मेन डिमांड्स असले जे आमचे जे असले ते दोन्ही जे प्रोजेक्ट युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ स्क्रॅप करपाचे ते स्क्रॅप करून दिले. ताकाच लागून आम्ही प्रोटेस्ट 44 डेज केलो आणि मागीर आम्ही विड्रॉ केलो. मग त्याचे पॅरलल आमचे दुसरे आमचे डिमांड्स असले म्हणल्यार आमचे जे जे फेन्सिंग केला, जे जे कॉन्ट्रॅक्शन केला आणि जे काम थंयसर केला, जे एक्सकॅव्हेशन केला आणि तर सगळे झाडां कापला, ती जागा रिस्टोर करपाची, लँड रिस्टोर करपाची आणि ती फेन्सिंग काडपाची हो आमचो सेकंड डिमांड आसलो. तिसरो डिमांड आसलो आमचो जी सर्वे जाला, जी आमची एरिया आमकां मेळपाक जाय, आमकां जागा मेळपाक जाय, रिनोटिफाय जावपाक जाय म्हणून असले पेंडींग आमचे डिमांड आसले. 5.5 महिने सुमार जाले आतां कांयच ही आमची दुसरी डिमांड्स आहा त्यो कांयच फुलफील जायना. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर विलियम रॉड्रिगीस. राज्यातल्या पेट्रोल पंपाचेर आयिल्ल्या E20 पेट्रोलाक लागून गाडयांक मार बसपाक लागला. 2023 वर्सा पयलीं घेतिल्ल्या गाडयांक अडचणी येवपाक लागल्या. E20 पेट्रोल घाले उपरांत दुचाकी मदींच बंद पडटा. ताका लागून लोकांक आतां अर्थीक फटको बसपाक लागला. E20 पेट्रोलाक लागूनच गाडयांक अडचणी येता अशें गाडयो दुरुस्त करपी मेकॅनिक सांगता. देशभरातल्या पेट्रोल पंपाचेर आता E20 पेट्रोल आयला. E20 पेट्रोल म्हळ्यार जातून 80% शुद्ध पेट्रोल आणि 20% इथेनॉल मिक्स आसा. प्रदूषण कमी करपा खातीर आणि विदेशांतल्यान जावपी कच्च्या तेलाची आयात कमी करपा खातीर भारत सरकारान हे पेट्रोल बाजारात हाडला. मात हे पेट्रोल आयिल्ल्यान दुचाकींक प्रॉब्लेम जावपाक लागला. दुचाकी मायलेज कमी दिवपाक लागल्यात. तशेंच परतून दुचाकींच्यो कार्बोरेटर फ्लोट पिन वतात. 2023 वर्सा पयलीं ज्यो गाडयो घेतल्यात म्हळ्यार ज्या गाडयांचे इंजिन BS3 आणि BS4 आसात त्या गाडयांक हे पेट्रोल घातिल्ल्यान अडचणी येवपाक लागल्यात. पेट्रोल घातल्या उपरांत गाडयो मदींच बंद पडपाक लागल्यात. एप्रिल 2023 उपरांत जे गाडयो घेतल्यात त्या गाडयांचे इंजिन BS6 आशिल्ल्यान तांकां ह्यो प्रॉब्लेम जायना अशें दुचाकीचे मेकॅनिक सांगतात. ऐकात. E20 अगर मिश्रित पेट्रोल गाड़ी में मिल रहा है तो गाड़ी चलता है अच्छा? बराबर नहीं चलता है, माइलेज नहीं आता है और कार्बोरेटर खराब होता है उसका. हाँ, फ्लोट पिन जाता है, पेट्रोल लीक हो रहा है, बहुत प्रॉब्लम आ रहा है उसको. अभी तक कितना प्रॉब्लम आया गाड़ी को? ऐसा बहुत गाड़ी अभी आ चुका है. कार्बोरेटर का प्रॉब्लम हो गया, माइलेज कम है और बहुत ऐसा कुछ है. तो उसको क्या सॉल्यूशन देते हैं आप लोग? सोल्यूशन अभी वो पुराना बाइक है ना, उसको तो प्रॉब्लम बहुत है, नया वाला को उतना नहीं है. BS6 को प्रॉब्लम नहीं है? 6 को नहीं है, ओल्ड का ही है. अभी तक जितना प्रॉब्लम आया ओल्ड मॉडल का ही आया है. ये पुराना गाड़ी क्या घर पे ही रखना पड़ेगा अभी? वही तो अब पेट्रोल का अभी कुछ तो ये सोल्यूशन निकालना पड़ेगा ना. आता E20 खातीर जे मिश्रित पेट्रोल येवपाक लागलेले आसा ताका लागून कांय गाडयांक प्रॉब्लेम येवपाक लागिल्ले आसा तुमच्याकडे? येवपाक लागलेले मागीर BS4 गाडी आणि BS3 गाडी आहा पळय तांकां मातशे प्रॉब्लेम येवपाक लागलेले. कित्याक तेंचेर भितर जी रब्बर सिस्टम आसता पळय, रब्बर सिस्टम ती रोखडी मातशी प्रॉब्लेम जावपाक लागला. ते पेट्रोल लिकेज जावपाक लागला, खंयचे पेट्रोल सगळे भायर हे जावपाक लागला. ते खूब प्रॉब्लेम जाता पेट्रोलाक लागून. ते आणि BS6 म्हणून आसता ते इंजिनाक तेका येता? BS6 इंजिनाक तांकां हरशी काय प्रॉब्लेम ना, कित्याक तांकां रब्बर सिस्टम भितर काय ना न्हू. ते कितें जाता ते 4 व्हिलर टायप म्हणजे ते कितें जाता डायरेक्ट पेट्रोल भितर येता. हेंचे भितर BS4 आनी BS3 आहा पळय ते कितें जाता भितर पेट्रोल जमा जाता, भितर ती रब्बर सिस्टम आसता, वाल सिस्टम आसता, ते भितरले मातशे कट सिस्टम पडटा आनी तांकां मागीर पेट्रोल लिकेज जावपाक मागीर त्रास जाता मातशे.
म्हणजे त्यो BS3 BS4 ज्यो आसता तांकां कार्बोरेटर आसता आणि BS6 इंजिन आसता ताका कितें तें इंजेक्टर असता म्हणजे ते कितें पेट्रोल तुका डायरेक्ट भितर वयता तेका बारीक इल्ले सर्क्युलेशन हे बारीक तशें काय ना सिस्टम ते पेट्रोल डायरेक्ट भितर वयता तेका लागून त्या गाडयांक चडशे इश्यू ना फक्त BS4 आनी BS3 मातशे प्रॉब्लम आहा गाडयांक म्हणजे ते बारीक वाल सिस्टम आसता बारीक रबर बारीक सिस्टम आसता पळय भितर कितें गाडी बंद पडटा बंद पडटा चडशे पेट्रोल लिकेज जावपा ते भितरल्यान पिड्यार जाता ते भितर जे पेट्रोल हे आता पळय रबर आसता भितर पळय तांकां कट पडून ते पेट्रोल लिकेज जावंक लागले काय ते कितें जाता पेट्रोल चडशे भायर पडटा आनी पेट्रोल मागीर हे जाता वेस्ट जाता चडशे म्हणून ते इश्यू फक्त रबर भितर पिड्यार जाता म्हणून ते प्रॉब्लम जाता गाडयांक थोडे म्हणटा मायलेजूय देंवले म्हणून मायलेजूय देंवता मागीर पेट्रोल मायलेज म्हणजे कितें पेट्रोल जशें लिकेज जाल्यार लोकांक दिसता कितें पेट्रोल काबार जाता खाता पूण तशें लिकेज पेट्रोल चड जाता म्हणून ते हे जाता ते पूण अजून मेरेन कारींक हो प्रॉब्लेम येवंक ना 2023 वर्सा पयलींच्यो ज्यो कारी आसात तांकां प्रॉब्लेम येवपाक शकता म्हूण कारीचो मेकॅनीक सांगता. कारीचो मेकॅनीक आमच्या बरोबर आसा ताका विचारया की आतां कारींक हो प्रॉब्लेम E25 लागून येवपाक लागिल्लो आसा सध्या राज्यांत सध्या कितें आनी पेट्रोल येयला कांयच प्रॉब्लेम ना ह्या गाडयांक पोरण्या गाडयांकूच प्रॉब्लेम आसा आमकां ते स्टार्टींग प्रॉब्लेम बी जाता मातशें पूण अजून तेजो 100% आमचे कडेन तुका आन्सर दिवपाक शकना म्हणजे नव्यो गाडयो म्हणजे खंयच्या साल्या उपरांत सगळे येयले ते 2000 म्हाका BS6 येयल्या न्ही गाडयो तांकां कांयच प्रॉब्लेम ना म्हणजे खंयच्या वर्सा उपरांतल्यान म्हणटात BS6 येयल्या म्हाका 24 येयल्या ते दिसता म्हाका 23 दिसता 23 काय 24 कितें येयल्या ते तेजे फुडले गाडयो आनी तांकां कांयच प्रॉब्लेम ना फक्त ओल्ड गाडयांकूच प्रॉब्लेम हय एक गाडयांक कार्बोरेटर ना तांकां इंजेक्टर आसा इंजेक्टर आसा सो त्या कार्बोरेटर आनी इंजेक्टर आहा तांकां पूण आतां ते सगळे सेन्सराचेर चलता न्ही गाडयो सो तांकां येवचे ना प्रॉब्लेम. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. भेसळयुक्त वा 2 दीस पयलींचे तेल जेवणात वापरल्यार खर कारवाय जातली. हे फाटभुंयेर अन्न वखदा प्रशासनान जर्मनी तयार केल्ले सुमार 1 लाखाचे TPC मशीन हाडला. हे मशीन वापरून तेलाची चाचणी जातली. तशेंच खूप दिसाचे तेल असल्यार संबंधित हॉटेलाचो परवानो रद्द करतले अशी माहिती अन्न वखदा प्रशासनाचे अधिकारी रिचर्ड नोरोना हांणी दिली. तशेंच फाटल्या दिसांनी कांय हॉटेल रेस्टॉरंटां नितळसाण नाशिल्ल्यान दंड दिवन बंद केल्लीं आनी नेमाप्रमाण बदल करपाचो आदेश दिल्लो. देखून ह्या हॉटेल रेस्टॉरंटात सरप्रायज विजीट चालूच आसतली अशें नोरोना हांणी सांगलें. एक TPC मिटर ऑयल टेस्टर जे ऑयल डीप फ्राय करपाक यूज जाता ते कितले यूज जाला सो ते ह्या मिटराचेर आमकां बघून येता. सो एक सायंटिफीक वॅल्यू आसा टोटल पोलर कंपाउंड म्हणून तो मेजर करता. सो कायद्यान टोटल पोलर कंपाउंड 25% एक्सीड जावं उपकारी 25% वयर जालें जाल्यार तेल चड यूज जाला एंड इट वील बी नॉट गूड फॉर हेल्थ. सो हे आतां आमी सॅम्पल्स घेतले आनी आतां तुमी पळोवं येता हाजो रिडींग जो आसा एट 35 डिग्रीज 15% वॅल्यू आसा म्हणजे तेल पास जाता. ओके सो आतां ग्रीन लायट दाखयताली म्हणजे तो सॅम्पल पास जाला आनी सपोजींग 25 वयर तर आसलो रिडींग जाल्यार रेड लायट दाखोवपाची. सो द इंस्ट्रुमेंट इज सेट फॉर द 25% रिडींग. ओके आनी एक सॅम्पल आसा तो चॅक करूया. आयज आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशनाच्या टिमीन एक सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्लो आसा आनी हो ड्रायव्ह आमी अंजुना ह्या एरियान केल्लो आसा. तशेंच अलंकार फाटीं 2-3 वीक पयलीं हांवें हांगा येवन एक स्ट्रीट ड्रायव्ह केल्लो आनी खूब जाणांक थोडे दीस बंद दवरपाक सांगलेले ते एक रिव्हेरिफिकेशन अशें आयिल्लें आसा. आनी अंजुना वाठारांत जेन्ना आमी चॅक्स केल्ले आसा त्या टायमार आमकां एक 2 रेस्टॉरंटां बंद दवरची पडली उडपी स्टायल कित्याक हायजीन वायलेशन आमकां दिसलें. तशेंच एक काजू शॉप जो आसलेलो तेजे कडेन काय असो पेड्यार जाल्लो ऑयली काजू थोडो मेवल्लो म्हणून तेवूय आमी डिस्ट्रॉय करून ताका तेजेर एक्शन घेतलेलें आसा. आनी आयज अलंकार जेन्ना आमी आयिल्ले आसा अशें दिसून येता की सगळे ऑपरेशन चालू जाल्ले आसा वीथ आवर ड्यू परमिशन्स. आनी तांणी जे आमी सजेशन्स दिल्ले आसा इन देर कॅपेसिटी कितें करूंक जाता ते तांणी रेमेडियल मेजर्स घेवन सगळे जाग्यार घाल्ले आसा.
आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा की कुकींग फूल फ्लेजेड कुकींग हांगा कांय करचें न्हू म्हणून. सो दे हॅव रेंटेड प्रमायसीस किचन इन अदर प्लेसीस आनी मेन कुकींग इज डन इन दोज प्रमायसीस आनी हांगा येवन फक्त ते फिनिशींग करता. तशेंच जे जे तेंच्या कडेन घडटा तशें ताणें हांगा कंप्लायन्सीस दिल्ले आसा. हो आमी तांकां सांगून गेल्लो आसा की आमी मंथली हांगा मिनिमम मंथली तरी हांगा विजीट करतले आनी दे हॅव टोल्ड देम दॅट यू हॅव टू एन्श्योर हायजीन. In the meanwhile, we are also coordinating with the local municipality, and they are also working with the required formalities and paperwork to develop this as a street food zone. So we are looking forward towards the step of the municipality to enhance the food safety and increase the facilities here so that this place becomes a vibrant place and a proper food zone. So meanwhile, it is good to see that most of the vendors have adopted the hygiene norms, and we hope that they will continue with compliance. गोमंतक टीव्हीन खासा रिपोर्ट केले उपरांत 24 वरां भितर केप्यां पुलीस स्टेशनाच्या अंडर कन्स्ट्रक्शन इमारतीत वाडिल्ली झाडां काडून भौशीक बांदकाम खात्यान सुवात नितळ केल्या. इमारतीचे भूत बंगल्यात रुपांतरण काम अर्धवट इमारतीत सोरोप तशेंच विखारी जिवांचे घर जाल्ल्याचे गोमंतक टीव्हीन उक्ताडार हाडिल्ले. या रिपोर्टाची दखल घेत भौशीक बांदकाम खात्यान ही सुवात नितळ केल्या. पळयात. आम्ही एक न्यूज दिलो आमच्या गोमंतक टीव्हीचेर आनी म्हाका दिसता आमचो न्यूज व्हायरल जावन 24 वरां सुद्दां अजून जावूं ना. आमी मागले सरकारा कडेन PWD डिपार्टमेंटा कडेन कित्याक PWDचे अंडर आसा हे पुलीस स्टेशन बिल्डिंगाचे कन्स्ट्रक्शन पळय ते PWDचे अंडर आसा. आनीक 6 वर्सां जालीं हे आमची पुलीस स्टेशन शिफ्ट केलां हांगा काम चलता म्हणून. आनी हांगा पळय ते सगळे आमी हाडले मिडियाचेर की तुमचे टीव्हीन हाडलेले चॅनलान हाडले गोमंतकान जे आनी हांव आनी अंजलीस उलयले ते हांगा सगळे पळय रानशें जाल्लें सगळें जाल्लें. विथीन 24 आवर्स म्हाका दिसता हांगा काम कमेज जालें. म्हणजे हो न्यूज आमचो व्हायरल जालो आनी तेजो हो इफेक्ट कळ्ळें न्ही. आनी अशे तरेन ही कामां जावपाक जाय. कळ्ळें. न्यूज हाडलें की टायमपास जालो तुमचोय जालो मिडियाचोय जालो आमचोय जालो जावपाक जायना. पूण हांवें सदांच पळयलां हांव जेन्ना कितें आमी पळय व्हिडियो हाडटा न्यूज हाडटा गव्हर्मेंट इफेक्ट रोखडो येता. पूण आज पळय 24 वरां भितर हांगा काम चालू आसा. हे पळय JCB आसा हांगा पळय आनी अशे तरेन जावपाक जाय. आज हांगा उबी रावल्यात आमी हांगा उबी सुद्दां रावपा नाशिल्ले भंय दिसताली. ह्याच जाग्यार पळय सोरोप धरिल्लो कोबरा रेस्क्यू केलो कोण ट्युरिस्टांनी येवन ह्याच जाग्यार हांव उबो आहा थंय. आज ते आमी उबे रावपाक शकतात. हे आमचे पुलीस स्टेशन आमची भुरगेपणासान आमी हांगा येतात. हांगा गणपती सुद्दां आमी हांगा पुजतात. 11 दिसाचो गणपती आसतालो. पूण अशी पळय दुर्दशा जाल्ली हेची. आज बरें दिसलें की आमचो न्यूज व्हायरल जावन हांगा काम कमेज केलें PWDन. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनीक चड करून गोमंतक टीव्हीक आमचो न्यूज व्हायरल केलो म्हणून. केपी पुलीस स्टेशनांनी 1-2 दिसां पयलीं आमी हो इशू रेज केल्लो की हांगा जंगल जाला जो कॉम्प्लेक्स आसा तो इनकम्प्लीट जसो एबंडन आसा. पूण जे सिच्युएशन सरावंडींग आसा जी झाडां पेडां जी जाल्ली तेजेर खंय तरी जी सायडीक लोक रावतात तांकां खंय तरी एक भंय निर्माण जालो. मेन म्हणल्यार जिवाणी जाताली आनी मॉस्किटो ब्रीड निर्माण जाले कित्याक पावस पडटा. आनी जे आमी गोमंतक टीव्हीन हो न्यूज हायलायट केलो आनी तेजो इम्पॅक्ट 1-2 दिसां भितर आमकां पळोवपाक मेळ्ळा की केपें PWD बिल्डिंग्स यांनी ताबडतोब 24 वरां भितर JCP रावन हे सगळे सरावंडींग आसा पळय ते निवळ केल्ले आसा. आनी खंय तरी हे आमी जो गोमंतक टीव्हीन हो न्यूज हायलायट केल्लो तेजी खंय तरी इम्पॅक्ट आमकां दिसून येयला. जे जो सोशल एक्टिविस्ट आनी केपें कंज्युमर फोरमाचो व्हायस प्रेजिडेंट यांनी दोगांयनी हो इशू रेज केल्लो आनी खंय तरी सरकारान PWD डिपार्टमेंटान हेजेर दखल घेतलेली आसा. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर केपेंच्यान कृष्णानंद पेडणेकर. गोंयांत कांय दीस उटंगाराचो पावस पडले उपरांत फाटले कांय दीस जाले पावसान सुटी काडल्या. 16 ते 22 जुलय मेरेन उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत मध्यम गतीचो पावस पडटलो आनी कांय वाठारांनी ढगाळ वातावरण आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. शुक्रारा 17 जुलयाक पणजेंतल्या नगर नियोजन खात्याच्या कार्यालया मुखार इनफ इज इनफाची सभा जातली. हाजीर आशिल्ल्या लोकांची स्वाक्षरी एकठांय करून नगर नियोजन कायद्याचो कलम 39A रद्द करपा खातीर ताचे खाला केल्ले जमनीचें रुपांतर रद्द करपा खातीर आनी हेर मागणी करपा खातीर मुखेल नगर नियोजनकाराक दितले अशें देविदास आमोणकर हांणी सांगलें.
बिरेस्तारा पणजेत जाल्ले पत्रकार परिशदेत ते उलयताले. ह्या वेळार गोविंद शिरोडकारूय हजर आशिल्ले. सगळ्या पक्षांक आम्ही निवेदन दिले की हे 39 नावाचे जे कलम आसा ते रद्द करा आणि त्याच्या सकयल जितली पण कन्वर्जनां जाल्ली आसा ती परती करा, कारण ताका कांय बेस नासली आनी गैरव्यवहार हितून सगळो दिसून येतालो. जाला कितें की सरकार आयकपाचे मनस्थितीन ना अशें एकंदरीत लक्षात येता. त्या उलट खंय तरी आपल्या हातीन असलेल्या सत्तेचो दुरुपयोग करून गैरवापर करून दर आठवड्याक ते आता 39 नवीन नवीन ऑर्डरी काढत आसा, नोटिफाय करत आसा आणि हे आमच्या गोंयच्या एकंदरीत आरोग्याक घातक आसा. आमच्या फुडाराची आमकां चिंता आसा आणि त्या दृश्टीन मागीर आता फुडलो आमचो स्टेप कितें तर आमी फाल्यां कायदेशीर रित्या अजून पर्यंत आम्ही आंदोलन एकदम शिस्तप्रिय रितीन आणि डेमोक्रेटिकलीच आम्ही ते सगळे चलयत आसा आणि त्याचोच एक भाग म्हणून पण आमचो एक रागूय म्हणून आम्ही फाल्यां एक निवेदन घेवन CDP कडे वचपाचे आसा आणि त्या खातीर आम्ही आवाहन केला सगळ्या पक्षांक इन्क्लुडिंग भारतीय जनता पार्टी, विरोधी पक्षांतले सगळे जे आसा तांकां त्यांच्यानी येवचे, कारण हो फक्त इनफ इज इनफान जे कोण आसा त्यांच्याच ह्याचो भविष्याचो प्रश्न ना, हो गोंयच्या भविष्याचो प्रश्न आसा आणि तुम्ही सगळे जबाबदार आसा ह्या गोंया खातीर अशें आमी मानता. त्यामुळे सगळ्यांनी ह्या आमच्या उल्याक पाठिंबो दिवचो अशें एक आवाहन करपा खातीर म्हणून आजची हे आसा. त्याच्या संबंधीच्यो जो तपशील आसा म्हणजे आम्ही सगळ्यांनी 9:55 जमपाचे ठरयला हांग आम्ही ती सभा सुरू करतले. कोलवाळ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सात मोबाईल टावर उबारपाक थळाव्यांनी खर विरोध केला. हे विशीं थळाव्यांनी लेखी निवेदन कोलवाळ पंचायतीक सादर केलां. भौशीक भलायकी, सुरक्षितताय आनी मनरिजवण खातीर आशिल्ल्या जाग्याची जतनाय हाचे विशीं थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. टावराच्या प्रस्तावाचेर तशेंच मान्यताय प्रक्रियेचो परतून विचार करचो आनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साच्या सुवातेर वेवसायीक उदरगत आडावची अशी मागणी थळाव्यांनी पंचायती कडेन केल्या. की कोलवाळेन काय 10 टावर जाल्लेले आहा. आयज कोणीवाडा ह्यो म्हाजो गांव धाकटुलो असो माणकुलो, हेतून व्हडलेशे कसलेच हे ना, पूण आयज ह्या ग्राउंडार जे आमचे कडेन एकूच ग्राउंड आहा ते ग्राउंडार इस्कॉलाचे भुरगे येता, कॉलेजीची येता, आमचे सेंडिटा इस्कॉल, आंबेडकर कॉलेज, आंबेडकर इस्कॉल हे हांगा स्पोर्ट्साचे सगळे भुरगे हांगासर येता. तेन्ना एकूच सरकाराकडे विनंती करता, स्थानिक आमदाराकडे विनंती करता आणि हे स्पोर्ट्स जे ऑथॉरिटी आहा तेंचे कडेन की तुम्ही जो टावर आमच्या गांवांत हाडपाचे प्रयत्न करता तेका तुमकां आमी ओपोज करतले, आमी तो घालूंक दिवचे ना. कारण जो टावर आता घातला, एक टावर पयलीं घातल्यात तुम्ही, दुसरो टावर आता आमच्या गांवच्या लोकांक ना कॉन्फिडन्सान घेता, लोकांक ना सांगता, 1 मिटराचेर दुसरो टावर हाडपाचो प्रयत्न चालू आहा. सरकार ह्यो आमचो ह्या सरकारान 3 मतदारसंघात बीजेपीचो गड म्हणटा, बीजेपीक आमी निवडून दिलेले आहा, बीजेपीचो आमदार हाडलेलो आहा. आज ह्या सरकाराक सांगता की बाबा हांगा येवन पळय आमच्या गांवांत कितें चाललां आनी कितें करता ते. म्हणून हांव मागता ह्यो टावर जाता इतलो तुमी आमच्या गांवांत अवॉइड करा, कारण 1 मिटरात सुद्दां ना तो दुसरो टावर घालपाचो प्रयत्न चालू आहा. तेन्ना हांव सोशल मिडिया कडेन मागता की ह्यो आमचो आवाज जो आहा तो सरकारा मेरेन व्हर आणि जर टावर घालपाचो तुम्ही तो प्रयत्न केलो जाल्यार ह्या टावरा पोंदाक आमी आख्खो गांव बसतलो. तुम्ही सगळे रेडी आहात? ह्यो टावर जो आमच्या गांवांत घालून सोदता न्हू तो आमी कदाय दिवचे ना आणि टायम पडलो जाल्यार आमी गांवच्या लोकांनी आता फुडाकार घेतलेलो आहा. त्या ग्राउंडार बसतले, जो टावर ज्या जाग्यार येता थंय बसतले. आमकां तुम्ही भितून उडया नाजाल्यार ज्या वणक्यान
आमकांय पुरा आणि आमचो गांवूय तुमकांच दवरा हे आमचे तुमच्याकडे सरकाराकडे रिक्वेस्ट हा आणि आमदाराकडे मागता निलकंठ हळदकराकडे ह्यो आमचो आवाज वयर मेरेन मात्र घेवन वच आणि ह्यो टावराक जाता इतलो ओपोज करपाचो. गोवान कोणी वड्यान टावर घालपाक गेल्या ते आमी आनी दिवचे ना आनी फुडें केन्ना ते करूंक दिवचे ना. आमच्या भुरग्यांक सगळो माल वचपाचो आसा आनी आमची भुरगीं थंय इल्ली इल्ली खेळपाक वयतात तांकां आमी बंद करपाक शकना. पूण आमकां ही चालूच जाय आमकां ग्रावंड आमकां नाल्यार आमी उपोशनाक फाल्यां आमी थंय उबी रावतली सगळीं बसतली. चिमला वाठारांतल्या 43 बेकायदेशीर बोरवेल्स धनियांक उच्च न्यायालयान 5 लाखांचो दंड दिला. तशेंच चिंबल पंचायतीच्या सचिवाक संबंधितांची सविस्तर निवासी म्हायती 3 दिसां भितर सादर करपाचो आदेश दिला. ते उपरांत संबंधीत अधिकाऱ्यांनी दंड एकठांय करून 6 सप्तकां भितर पुराय कारवाय अहवाल न्यायालयात सादर करचो पडटलो. मजगतीं ह्या वाठारांतल्यो 43 बेकायदेशीर बोरवेल पयलींच सील केल्यात. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटिन लायव्ह. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो म्हत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळीं 11 आनी 12 वरांचेर. आवाज गोंयचो बुलेटिन लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम